हॅलो मित्रांनो, तुमकां सगळ्यांक म्हाज्या यूट्यूब चॅनल होय साहेबाचेर उलोवणीत येवकार. तर तुमकां फाटल्यान पयल्यार कळत आसतलें की आमच्या भुरग्यांनी ओल्ड मॅन केला आनी हो जो ओल्ड मॅन आसा तो आमचे गांवचे सगळे भुरगे मेळून 31 डिसेंबराक, म्हणजे जेन्ना नव्या वर्साची सुरवात जावपा आसता त्या दिसा, हो जो ओल्ड मॅन आसा ते भुरगे, आमच्या गांवचे स्पेशली भुरगे आसा ते वाड्या वाड्यांचेर अशे ओल्ड मॅन करतात. तर पळयात हो ओल्ड मॅन एकदम तुमकां एक म्हणल्यार दाखोवया. तर पळयात हो ओल्ड मॅन तुमी. तर पळयात हे भुरगे एकदम, हे भुरगे नेटार आसा. ओल्ड मॅन जो आसा तो तांणी केल्लो आसा. होय, नेटारा. अरे, ओल्ड मॅन उलयताय बी. हय, हांव उलयता. तुका दिसलें हांव उलयना? हांव उलयता. तर ओल्ड मॅन, तुजें नांव कितें? म्हजें नांव काय ना, म्हजें नांव ओल्ड मॅन. ओल्ड मॅनूच नांव तुजें? हय. बरें आहा. आनी खंयचो तूं? हांव कुळेंचो. अरे वा! आनी ओल्ड मॅन, तुजें ओल्ड इयर कशें गेलें? सामको बरें गेलो हे भशेन. ओके, गुड. आनी आज तूं तुका राती सगळें हें करपा आहा. मग कितें सांगपा जाय दोन उतरां की बाबा आज हे भुरगे तुका हे हे भुरगे मरे सामके बाद रे. हांव म्हाका दाखयता आनी पयशे करता मरे आनी मागीर पार्टी करता आनी खाता आनी म्हाका सामको मारता मरे. हय, तें करूं पयलो तुका हांवें उजो घातिल्लो तो. हय, ओनू पण घालता मरे. पळय मरे, करूं घालता म्हजो बापूय, हे पाट म्हाका घालता पळय. ही परिस्थिती पळोवन ओल्ड मॅनाची म्हाकाय बी खूब काळकूट दिसता. तर ओल्ड मॅन, तुका हांव विचारपाक सोदता की बाबा तूं हे जे भुरगे आहा हांगा आनी ह्या भुरग्यान तुका आतां हांगा आपयलो आहा 31स्टाच्या फंक्शनाक, तर आज तूं राती वचपाचो परत, तर तूं ह्या भुरग्यांक कितें मॅसेज दिवपाक सोदता? हांव ह्या भुरग्यांक दिवपाक सोदता की ड्रायव्ह सेफली. राव राव राव, म्हाका मातसो आयकू येना, म्हाज्या मोठ्यान उलय. ओके ओके बरें. हांव सांगपाक सोदता की बरीच पार्टी करा आनी ड्रायव्ह सेफली. कितें ह्या दीस बरे न्हू, सो बरें एन्जॉय करा म्हणून आनी असोच म्हाका येत्या वर्सा बी जोडयात आनी मजा करात म्हणून. तर पळया मित्रांनो, ओल्ड मॅनान तुमकां एक बरी मॅसेज दिल्या की तुमी रातच्यो पार्टी करा, एन्जॉय करात आनी पूण तो म्हणटा की गाडयो बिडयो तुमी रातचे भोंवतना सुशेगाद चलया आनी जे वर्स आहा तें तो म्हणटा ओल्ड मॅन की तुमी सगळ्या जाणटेल्यांक रिस्पेक्ट दिया, सगळ्या कडेन बरें वागा आनी एकवटान रावात. हेच ह्या ओल्ड मॅनाक तुमकां कितें तरी सांगपा जाय तें हें सांगपा जाय. तर ओल्ड मॅन, बरें मेळ्ळें आतां फुडल्या वर्सा. हय, आतां तुमी सगळे हय साहेबा चॅनलाक सबस्क्रायब करात, लायक करा व्हिडिओ आनी कमेंट करा. तर तुम्ही आयकलाच आसतलें की ओल्ड मॅनान आमकां सांगलां की होय साहेबा ह्या चॅनलाक तुमी लायक करा, सबस्क्रायब करा. तर जाता तितलो हो व्हिडिओ सगळ्या लोकांचे लोकां पर्यंत तुमी पावया. आनी आमचे सगळे ह्या कुळयेचे भुरगे तुमकां कितें विश करपाक सोदता? कितें करपाक सोदता विश? Happy new year. तर मित्रांनो, तुमकां सगळ्यांक हॅपी न्यू इयर आनी फुडलें वर्स तुमचें बरें वचूं आनी wish you happy new year in advance.